तर ते रील येता हे येता कितें कितें येता म्हाज्या हिसपान भुरग्यांक ते आमकां नॉलेज दिवपा जाय की ते डिस्कवरी पळया जावं नॅशनल जॉग्राफी तेजेर पयल्यारूच म्हाका तरी हांव पळोवनूच शिकला खंयचो विशारी आनी खंयचो नॉन वेनमस स्वरूप तो पळोवनूच कळटा. सो मातशें पळोवनूच कळटलें तुमकां की हितून मातशी नॉलेज घालपा जाय की पळयतात तुका कळपा जाय. तो आतां काल हो धरलो हेका कोण हार म्हणटा कोण माळून म्हणटा पूण तो म्हाका पळयतात म्हाजे काटे उबे आले हांव भिलो सारको. तो रसल वायपर आनी प्रेग्नंट आसलेले ते आनी तेणे हांवें दवरलो पयर दवरलो तेका आतां दवरलो तेणे थंय भितरूच पोरां काडली. त्रास जायना एक्चुली म्हाका कॉल येता म्हाका बरें दिसता पूण म्हाका एक्चुली बरें दिसना ते कोणाच्या घरांनी येयल्या जावं ते त्रास केले म्हाका बरें दिसना. पूण ती घरां आमी चड जाल्या आमची घरां चड जाल्या आनी ते आमी आतां तेंच्या घरांनी गेल्या. सो ते एक वाटेन आपले सेफ्टीक लागून ते खंय खंय वयता तेंकां ते भायर सरता फकत तेंकां भूक लागली काय भायर सरता. गरमी जाली जावं पावस पडलो तशें काय ना तेंकां भूक लागल्यार ते भायर सरता आनी तेन्नाच भायर सरता ते. आतां हे बेबी मेळ्ळे ते म्हाका आतां प्रेग्नंट आसलेले म्हणून म्हाका खबर ना पूण म्हाज्या हातीन तेजी प्रेग्नन्सी जाली म्हाका खूब बरें दिसलें आनी आतां हांव वयता तेंकां सोडपाक. पूण आतां कालच्यान हांव आतां पळयता खंय सोडपाचो म्हणून म्हाका आतां आजून कांयच हे खंय सोडपाचो म्हणून ते थंय पयलीं हांव सात्र्यान व्हरोन सोडटालो पूण आतां ते सात्र्यानूय थंय तेंच्यांनी गेट घातल्या आनी थंय आतां ते सोडपाक दिना म्हणल्यार वचपाकूच दी ट्रेसपासिंगूच ना. सो आतां म्हाका कळना हे जंगलां हेंच्यांनी काबार केल्या ती आतां ही जनावरां खंय वयतली ते म्हाका खबर ना. मातशें हेंचे कितें चिंतपा जाय आमी कित्याक ही जनावरां इम्पॉर्टंट आमच्या नेचराक. कित्याक ही ना जाल्यार उंदीर चड जातले. उंदीर चड जाल्यार मागीर कसले कसले रोग येतले प्लेग येतलो हे ते सगळे खूब रोग येतले म्हाज्या हिसपान. ताका लागून हे मातशे हेंकां सांबाळपाची गरज आहा आमकां. म्हाजे सगळे हे रापणकार भाव आहा आनी नुस्तेकार कित्याक आमची हे कोस्टल एरिया. सो अशी जाळी बीन आहा ती प्लीज जाळी बीन सिस्टमॅटीक दवरपा जाय. ती खंय दाण्याचेर जावं पाण्याचेर घालून दवरपा जाय. ती अशी उडयली काय तितून ते वयता आनी ते शिरकोता तेंकां परतून येवपाक मेळना. तेंकां कळना तेंकां अक्कल ना तेका लागून ते फसता आनी ते मरता. तेका लागून हांव सांगता ही जाळी बीन मातशी अशी दाणे बांदून वयर लांबोवपाची ती आनी तेतून कितें नुस्तें आहा ते नुस्तें बीन सारपला जाल्यार तेतून मागीर उंदीर येता. उंदरांक लागून मागीर ते बाबडे सोरोपूय वयता थंय आनी सगळ्याक तशेंच आहा ते.